आता राजकारणाचो ह्यो टायम न्हू, आनीक 2 वर्सां उरल्यात. म्हणजे लास्टाच्या 6 म्हयन्यांक घडामोडी जातात सगळ्या. आता काय जायना आनी हांव फुल्ली कॉन्सन्ट्रेट आनी फोकस आहा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर. सो लास्ट 6 म्हयन्यांक मागीर तूं कितें करूंक जाय तें करतलो? पळय, हांवें तूं त्या दिसा स्टेटमेंट दिला की कितें करपाचें ना करपाचें आमचे कार्यकर्ते ठरयतले, आमचे मतदार ठरयतले. तेंच्या डिसिजनाचेर कितें तें फुडें ठरतलें. तेणी कितें फिलर्स बा दिल्या तुमकां बाबा तूं हिंगा राव उमार? ना, तशें कांय ना. आमचें अजून पर्यंत तेचेर डिस्कशनूच जावंक ना आनी इतल्यान जावपाकूय ना तें, कित्याक आमी फोकस्ड आमच्या कामाचेर आसा. अशें सो तुज्या फाटल्यान फकत चिन्ह आहा म्हणून तूं उरला MGPन? पळय, इलेक्शनाक वयताना खंयच्या पार्टीचेर बसता तूं, नाजाल्यार इंडिपेंडंट बसता. सो आयदर वे आसता. म्हणजे जेन्ना इलेक्शन येयलें तेन्ना आमचे सगळे कार्यकर्त्यांनी म्हटलें बाबा मोगो पक्षाचेर बसया म्हणून, कित्याक खुबशे प्लस मायनस आसलेले. सो तेंचे हेचे प्रमाणे आमी मोगो पक्षाचेर बसले. सो आतां तेंच्यांनी सांगलें कंटिन्यू करूंक जाय आमकां, आमी कंटिन्यू करता. नाका म्हटलें जाल्यार तेंच तुका सांगता न्हू, डिसिजन तेंचेर आसतलें, म्हाजेर ना. पूण थोडें तुजेंय डिसिजन आसता न्हू. आमी फाटल्या तेंपार पयलें 8 जाण पयले हिंगा येयले आनी मागीर उडकी मारली. तशेंच पयले डिसिजन सगळे लोकांचेर म्हणटा, पूण आपणाक जाय तेंच करता. एक क्लियर करता, खंयच्या पार्टीचेर रावप. फॉर एग्जाम्पल हांव MGचेर रावता, म्हणजे खंयच्या पार्टीचेर जर कोणी कंटेस्ट केला आनी ताका घात मारून मदीं वचप, हें रॉंग, हें पटना. आतां इलेक्शन कंप्लीट, जो टेन्युअर आहा तुजो कंप्लीट जालो. कंप्लीट जातकच मागीर कार्यकर्ते कितें डिसिजन घेतात जाल्यार ताका काय कोण घात म्हणनाक ना. सो तें तुजें डिसिजन. तुका फ्रिडम आसता, तुज्या कार्यकर्त्यांक फ्रिडम आसता कितें फुडें करपाचें तें त्या प्रमाणे. कार्यकर्त्यांनी तुका वाट दाखयल्या खंयच्यान वस्ती? ना वाट सांगत आसा तुका, तूं उलयता तेजेर गमता. अजून पर्यंत डिसिजन आनी डिस्कशनूय जावंक ना हेचेर, आनी इतल्यान जावचें ना. हांवें तुका सांगलां कितें, आतां सध्या काम करपाची गरज आहा. 3 वर्सां जाल्यात, उरल्या 2 वर्सां म्हणजे 1 वर्स मेळटा. 1 वर्स अशेंच इलेक्शनाक वयतले. सो एका वर्सान आमचो प्रोग्रेस म्हणटात तो दाखोवपाक जाय आमच्या बारीक मतदाराक. कित्याक तो रिपोर्ट कार्ड आसता ते मागीर लास्टाक म्हणटात ते रिपोर्ट कार्डूच पळयता, बाबा ह्या आमदारान बाबा कितें केलें आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें, त्या प्रमाणे डिसायड जातलें. तुमी ह्या दिसांनी आमी खूब तें पळयलां की सुदीन तुमी रॅली काय कमी सारकें दिसती पडटा. कितें एक्झॅक्टली सुदीन तुमकां हेल्प करता? फ्लायओव्हर बरोबरचो चालू आहा, ट्रॅव्हलिंगाक त्रास जाता म्हणून हांव त्या सायडीन पावना तेंगेर. तो तुमगेर पावना, ताका लागून फ्लायओव्हराकूच लागून चड जाता. 2-2 अडेच वरां काडची पडटा. ऑफिसांनी वचपाक तूं पणजेन तर दिसती पडटा. पणजेच कधीच केन्ना कितें जाल्यार फोनार उलयता. फोनार उलयता. सो तुमच्या भितर तशें कांय प्रॉब्लम? तो म्हणटा की तो आपणाचें काम करता, तो बरें काम करता म्हणटा. तूंय म्हणटा तो तुका हेल्प करता? करता, चालू आहा. तेच्या डिपार्टमेंटान करतात, कोणी ना म्हणटा. खंय जेन्ना हांव नको सगळे म्हणटात युती जातली, युती वयर थरले कितें थरले, पूण आयज सामान्य म्हणजे गोंयच्या जनतेन अंडरस्टँड करपाची गरज आहा. कोण जर फुडले 27 कॅन्डिडेट, आयज पार्टीचो कॅन्डिडेट एक बारीकशे प्लस पॉयंट पडटा. पूण तूं जेन्ना स्वता एज अ कॅन्डिडेट परफॉर्म करता आनी जेन्ना तुका पब्लीक एक्सेप्ट करता तेन्ना तूं सजमोंक जाय, बाबा येस यू आर द रायट चॉयस. आतां हे रायट चॉयस करपा खातीर तुका हार्डवर्क करचें पडलें, काम करचें पडलें आनी बारीक लोकांच्या घरा मेरेन पावचें पडलें. सो ह्या प्रमाणे आमचें काम चालू आहा. रायट टायमार रायट चॉयस कितें आहा तें पब्लीक दितलें. सो जिता कडेन ऑप्शन आहा. कितें केलें आमी आतां तेंच केलां न्हू. MGPची तिकीट घेवन स्वताच्या तेचेर येयला. तिकीट घेतल्यात, कितली वोट्स आहा तर ह्या वोट्स आमची सगळी न्हू. MGPची न्हू. म्हाका सांग, बाय इलेक्शन 9,500 पडली, ती खंयच्या पार्टीचेर म्हणून पडली? इंडिपेंडंट पडली न्हू. सो मागीर हांगासर आनी 1,000-1,500 वाडली. आयज तूं इतलें उलयता की MGP कांयच ना म्हणटा तूं? कांयच ना न्हू. हांव कांय ना म्हणना. MGP हे आतां सगळे जे ओरिजिनल आतां BJP आहा न्हू, ते ओरिजिनल पयलीं MGPचे न्हू. BJP तेंचे पयलीं घरांतले कोण ना कोण MGPत आसलेले. सो आतां ते कन्वर्ट BJPन जाले. कित्याक BJPन जाले? BJPची संघटना आनी तेंचें काम करपाची पद्दत डिफरंट आहा. आयज जर तेच आमी MGPन करीत जाल्यार म्हाका दिसता परत MGP स्ट्रॉंग जावंक शकता. पूण तें जायना न्हू. खंय तरी शिरकोन उरला. तें करपाची गरज आहा. हें सगळें जालां पळय तितून जिताक मोग खंय आसा? मोगो पक्षान आसा वा BJPन आसा? ना, मोगो पक्ष आनी BJP दोनूय पार्टीचे म्हाजे कांय घेणें देणें ना. म्हणजे हेचें नांव मोगो पक्ष आमची आसा तशें आहा, पूण मोग म्हणटात तो तशें कांय ना. आसा तशें चलता. ना, मोगो पक्ष तुमची, BJP खंय कोणाची? BJP पार्टीची. तुमच्या हितूंतल्यान सान कितें नातें आसा काय म्हणटा? कित्याक ज्या भाशेन दिसता पळय त्या ह्या दिसांनी. पळय, म्हाजें कनेक्शन हे कॉन्टेक्ट्स आहा ते 1-to-1 पर्सनली एज अ पर्सन आहा. सो ते म्हाजे तशें आहात. फुडले दीस येता अशें आयकता की
जीत कूड जॉयन BJP. हांव जाणा आय एम आस्किंग इट व्हेरी टू अर्ली. तूंय म्हणटलो कार्यकर्ता कितें सांगता पळय तेंच करतलो, पूण हांव अशें दिसता. सो वॉट इज युअर से? लोकांक जाय तेच जातलें. सो फाल्यां लोक BJPन वच म्हणल्यार वयतलो तो? अरे वोट तेच मारतले न्हू रे. वोट कोण जे ते सांगता तेच करचे पडले. सो फाल्यां तेणी BJPन वच म्हटलो तुमकां इलेक्शन नेक्स्ट हाका? आतां तेंच्या अगेन्स्ट वचो नांव ना म्हणून ते तुका सांगता कसो अगेन्स्ट वयतलो. सो तेणी सांगलें जाल्यार वयतलो. अरे तुका कितें म्हणटा हांव, जर तेंच्यांनी सांगलें आनी हांवें आयकोंक ना जाल्यार ते अगेन्स्ट हे करचे ना. सो तूं सगळे लोकांचेर घालतलो, तुज्या मनान कितें आहा तें विचारचो ना. अरे वोट हांव म्हाजें मन वोट घालचो ना, वोट ते घालतले, वावरतले ते. सो तेंकां जाय तेच जातलें. पूण आयज ते जे 8 जाण गेल्या त्या लोकांक सांगून गेल्या तेच सांगला मदो सांगलात न्हू. ते म्हाजे कडेन तशें आपणाक जाय तशें गेल्या न्हू. तेंकां जाय ते आपल्या आपल्या पर्सनली आहे. पूण म्हाजे कडेन तसले घात मारप अशें ना. टेन्युअर म्हणटा तो खंयच्या बॅनर सिंबॉलाच्या अंडर जाला पळय त्याच्यात तो टेन्युअर कंप्लीट जावपूच जाय. आनी 1.5 वर्स म्हणल्यार जाता, बिकॉज नेक्स्ट 6 मंथ्स मागीर ते इलेक्शन. सो हो टेन्युअर काबार जाताच तूं वयतलो. कोण सांगता वयतलो? हांव विचारता, हांवें म्हणोंक ना तुवें म्हटलां म्हणून विचारता. तूं म्हणटा तो हें दिसता रोखडेंच आमच्या कार्यकर्ते सांगले मोगो पक्षानूच रावंक जाय जाल्यार म्हाका रावचो पडलो. सो तुज्या कार्यकर्ते सांगत जाल्यार वच म्हणत जाल्यार वयतलो. अरे कार्यकर्त्यांचेरूच सगळे वावरतले ते हाडटले निवडून तेच मागीर. सो एवरीथींग वील डिपेंड ऑन युअर सपोर्टर्स. आनी 100% ज्या दिसा ते सांगता पळय त्या दिसा तूं उडकी मारपाक तयार आसतलो. उडकी कित्याक मारप? उडकी म्हणजे वचपाक. कित्याक वचोंक जाय? हय ते डिसायड. समज तूं तेणी म्हटल्यार बाबा तूं BJPन वच, ओ तूं काँग्रेसान वच, ओ तूं मागो पक्षान राव, तें तूं डिसायड करता. ते डिसायड ते करतले. पूण तूं रावता त्या उतरांक बाबा तुजे कार्यकर्ते केन्ना सांगता ते फायनल. ओके, थँक्यू.